हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक. आयज हांव चण्याची उसळ करता. सो चण्याची उसळ करपाक हांवें हांगा चणे बॉयल करून घेतल्या. तितून हांवें फक्त 3 जिते मिरसांगे घातल्या. तुमकां जशी तिखसाण जाय तशी तुमी मिरसांगे वाडोवंक शकता. तितून आतां हांव थोडेशें गोड घालता. जशें तुमकां तीख आनी गोड जाय न्ही तशें तुमी अंदाजीक तुमी घालूंक शकता. थोडेशें गोड घातलां आनी ही थोडीशी सय घेतल्या. सयेन हांवें गरम मसालो घातला. भाजूंक बिजूंक कांय ना, बेश्टी जिती सयेन हांवें गरम मसालो मिक्स करून थेयला. आतां ती सय आसा पळय न्ही ते आमी हितून मिक्स करून घेवया. सगळी मिक्स करून घेवया. हितून थोडे चवी पुरते मीठ घाला आनी मीठ घालून न्ही तेका बरें शिजोवन घेयात. तर आतां हें सगळें शिजलां. शिजतकीर आमी आतां तितून कोथमीर घालुया आनी मिक्स करया. आतां न्ही हेका आमी तडका दिवया. तेल, सांसवां, हिंग आनी करबील हेजे फोण्णे आमी करून तितून ऍड करया. आनी हो तडका आतां आमी उसळीन मिक्स करया. आनी आमची उसळ रेडी जाल्ली आसा. जर तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा, सबस्क्रायब करा. मेळया तर नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय.